प्रत्येक मनुष्य सुख मेळका म्हणून हे दृष्टीने काम करता संसारांत. हे संसार दिशाक भारी सुंदर दिसता, आनंददायक सुखदायक असे स्टार्टिंग म्हणजे प्रारंभात दिसता. ज्ञानी लोकांना कसं की मिळाली हे संसार म्हणतात दुःखाच्या आलय म्हणून, दुःखालय म्हणतात. कारण सुखालय नाही आहे, खमणारी दुःखाचा आगर, दुःखा समुद्र आहे संसार. आणि मुकारेश म्हणतात हे कसं सुख म्हणलं सापडलं, सुख नाही काही दुःख काही नाही. संसारात आम्ही कसं नसतं त्या असलं सुख मिळणं, हे असलं सुख मिळणं, पैसा असलं घर असलं रे, ऍक्च्युअली सुख नाही हे दुःख. केन्ना देव मेळटा तें सुख आणि खंयचें दुःख म्हणटा पळय तेंच ऍक्च्युअली सुख. सो आमगेर कल्पना कसं नासकी मिळाली हे संसार मिळाले भारी पैसो भांगर हें पळय केल्या नंतर आमी आराम आसता सुखात, तशें नाही ते मुखार तेंच प्रॉब्लेम जाता. हे दुःख सुख सुख रुपारेच काय खंयच्या रुपारेच तें सुख रुपारे. आमी म्हणटा सुख म्हणून कसं दिता पण तें दुःख आसता ऍक्च्युअली. पण फायनली आमी पुरा एक अशें विचार करता देवाक सोडून कसं नासता पळय हें दुःखच हें पळय. आज आमी पळय अनेक प्रकार तापत्रय डिफिकल्टी कसं फेस करता मिळाली देवाक विसरले म्हण प्रॉब्लेम आशिल्ले केन्ना संसारांत थांबता न्ही जल्मायदा हेंच प्रॉब्लेम जेन्ना जेन्ना प्रॉब्लेम नाशिल्ले न्ही म्हण आतां उपाय कसं की मिळाली खंयचे प्रॉब्लेम आयले ते सॉल्व करचे आमगेले कामात पडले आमी. जन्मा येनाशी पळोवका परत. आज जन्मा येयल्या नंतर कोणाक सुख आसा की कोणाक आतां उदाहरण पळया थोड्या लोकांक जल्मता कश्ट आसता ल्हानपणाली मागीर थोड्या लोकांक कितें मिळाली 18-20 वर्सांनी प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता. थोड्या लोकांक म्हातारपणाली ओल्ड एज म्हणटा तेन्ना आनी थोड्या लोकांक स्टार्ट जावन एंड पसून प्रॉब्लेमच. आतां आमी खंयचे कॅटेगरी कोण खंयचे कॅटेगरी पडटा आमकां ना. थोडे लोक जन्मांत कश्ट भोगले आसतले, थोडे लोक मध्य पिरियड आले, थोडे लोक लास्ट आनी थोडे लोक स्टार्टिंग टू एंड. तशें पळयल्यार खंयचे एक पॉयंटार तुमी बसून विचार करा तें सूख म्हटल्यार खरें सूख आसा कितें ना. जो पर्यंत प्रॉब्लेम ना आमकां सूखशें दिसता. आतां एक सादं उदाहरण जर घेतलें रोग घे मातशें कॅन्सर म्हूण आयलें आनी कसं जालें तेन्ना खंय दिसता मिळाली पुरो सूख पुरो गेलें आमगेलें. की कोणाला पुत्र वियोग जाला आनी कसं जालें तें सूख पुरो गेलें. सो अनेक टायप ऑफ प्रॉब्लेम म्हणजे डिफरंट टायप ऑफ प्रॉब्लेम आमकां जिवनांत येता. सो आतां तात्पर्य कसं की मिळाली तुम्ही सुख सुख म्हणून ताची म्हाका शोभत नाका ती म्हूण सुदामा तशें भक्तान कसं केलें की मिळाली हें सूख म्हणटा तें ट्रॅप आमकां म्हूण. देवाक घट्ट जर जाल्यार ताका तें जेवण ना खाणं उपास जालें की तो आराम आशिल्लो. आज कृष्णाष्टमीक उपास केलो तुमी कितलो वेळ म्हणटा काल उपास केलो पयर उपास केलो आनी ते अष्टमी दिवस बाकी दिवस 3 आयटम आसले अष्टमी दिवस 10 आयटम हें आमगेलें अष्टमी आचरण. स्टार्टिंग म्हळ्यार जन्मता मड पसून आमी परत देहाची काळजी घेत आसात आनी हाजें जालें की एवरी ओकेजन प्रत्येक ओकेजन आसता पळय एन्जॉयमेंट आनी खाणं जेवण. पयलीं आमी पळयलें गुरुबेणी श्रीमंत म्हणटा ते हाजे वेळार खंयचे गुरुबेणी जेवण मेळ्ळें एक 5 लोक बायलां आपयत आशिल्लीं. बरें आतां चेडवांक पाळयांत घालता आमी तेन्ना तशें क्लोज कोण आसल्यार आपोवचें. आज पळयलें न्ही तुमी पयसो आसा बशिल्ल्या उठिल्ल्याक तो कसं करचें म्हळ्यार 4 लोक आपोवचे 50 शीत आयटम करचे. आज तुमी पळयलें फ्रँकली तुमी एक सांगात 10 आयटम असल्यार जेवण बरें जाता की 3-4 आयटम असल्यार जेवण बरें जाता. हें प्रॅक्टिकल.
एक 25 नमुने 50 नमुने आयटम करचे, करता लेखा माते ना, करून घेतला लेखा माते ना. हे पुरं अज्ञानाचे रिझल्ट म्हणताले, परिणाम कसं म्हणे अज्ञान. ज्ञान जर प्राप्त झालं तुम्ही हे अंतू पडनाच, हे अंतू फोंडांत पडणार तुम्ही. म्हणता जी केन मनशाक ज्ञान प्राप्त जात पडे तो पूरा प्रॉब्लम सॉल्व करता गेले. प्रॉब्लम कोण सॉल्व करता? तुमगेले ज्ञान आस पडते, रॅशनॅलिटी, विवेक शक्ती म्हणताले ते तुमगेले. म्हणा जे पुला असं कित्याक करता की म्हणाली आडंबर आमकां तें व्यवस्थित ज्ञान आनी बोधन करतलें आमकां कोणी ना, कोण मेळ्ळो ना आदी पासून. हें अशें करनाका तशें कर कोण सांगतलें ना आमकां. म्हणून हे मार्गार कितें जाता म्हळ्यार वॉट इज टू बी डन, वॉट इज नॉट टू बी डन. जिवनात त्यांनी काय ना चितलें ती कसं करता कसं कर न्ही केसा फुलो हें देव. अनफॉर्च्युनेटली आमकां हेंच कोतना कसं कर न्ही कसं कर म्हणून कोतना. खंयचे विषय कर न्ही ते करता आसा आमी, कसं कर का तें करनाच. आतां पळय मनुष्य जन्म कसो प्राप्त जाला आमकां. तुमी जाल तितलो वेळ अंत घाला म्हणून खंयचें देवाले भक्ती की आनी कितें भजन स्तोत्र जप तप पूजा की देव कार्य समाज सेवा अंत घाला म्हणून. आज उलट आमी कितें करता ताजी 9 पासून ताका दुसऱ्यान एक व्याप्ती आसा ऑफिसा वच पयलीं. ऑफिसा गेल्या नंतर एक व्याप्ती, घरा आयल्या नंतर आनी एक व्याप्ती. फायनली विचार जर केल्यार आमी मस्त वेळ उदाहरण घेतलेलें आसा. तो बैल बांदता न्ही त्याला गाणाक, तो कसं करता म्हण गुंता आसता तो गोतना पाक हे म्हण तशें गुंता आसा. सो आदी कसं म्हण ते आशा हे म्हणटा आमकां गुंत आसात. कोण हे म्हणटा आमकां आशा अपेक्षा पयशे आसा पळय आमकां म्हणटा आनी घोळ म्हण. विदाउट डायरेक्शन म्हळ्यार आज मनशाक डायरेक्शन ना, तो कसं करता म्हण ताका गोतना. पूण कुल्ली तुमी जर विचार केल्यार आमी करचे 95% ऑफ एक्टिविटीज मिनिंगलेस. खंयचे अर्थ ना आमी करचे परत. आता तुम्ही एक इंडिव्हिज्युअली असे विचार करा, सकाळच्यान सांज पासून देवा कितलं करता तुम्ही एक अर्ध घंटा, एक अर्ध घंटा करता एट द मोस्ट, मे बी 1 hour, 1 घंटा करता. बॉडीक शरीराक कितलं करता तुम्ही 23 hours. तांकां न्हीद खाणं जेवण हें पळय आयलें. सो देवाक 1 घंटो आनी तुमकां 23 hours. म्हण हे मार्गार कितें जाता म्हळ्यार ग्रॅज्युअली तुमी हे संवसारांत पळय नाका कशें कितें आसा पळय तें बरें कमी करचें आनी देवाक कितें जाय तें करचें आमी. आतां देवा जाय तें आमी करना, ती आमकां जाय तें करता आसता. सो हांगा हें कॉन्फ्लिक्ट आसा. आतां आमी कितें करता म्हळ्यार मनशान पुरा अवेलेबल काय. आतां तुमी आतां एक बारीक क्वेश्चन तुमी घालून घेवका, देवान तुमकां कशें उण केलें की कोणें तरी एकलो सांगा उण केलें म्हूण. कोणा उण केलें ना. उण केलें म्हण जाल्यार तुमी मनाची कल्पना ती मनाची कल्पना की आमकां हें ना तें ना म्हण तुमी कल्पना करता. आनी सर्वस्व तुमकां केन्ना मेळटा की म्हळ्यार आध्यात्मीक मार्ग केन्ना मेळटा पळय सर्वस्व मेळ्ळ्या वरी तुमकां. आनी हाजेकीन थोडं आस्ती कसलें ना. देवाला भक्ती करची योग मेळ्ळा तुमकां. हांगा देवस्थान येवन अनेक प्रकार सेवा करची योग मेळ्ळा. गुरु प्राप्त जाला. प्रपंचाची आसक्ती कमी जाता आसा. तशें म्हण कोण प्रपंच सोडून गेले ना, कोण सोडून गेले की कोण सोडून गेले ना, आसून पुरा करता आसता. म्हण हें ताका अध्यात्म म्हणटात, रियल अध्यात्म म्हळ्यार हें. सो तुमकां आतां मनांत एक अशें फिक्स विचार उरका की देवान म्हाका कसलें उणें केलें ना म्हूण. आनी म्हाका दिसता म्हगेलेच हांवें जर पळयलें म्हाका कसलें उणें केलें ना. थंय पळयल्यार म्हाका सूट जाता. तेगेलें भांगर तें पळयल्यार सूट जाता म्हाका हें ना म्हूण. तेगेलें वस्त पळयल्या नंतर सूट जाता म्हाका म्हगेलें सादा तेगेलें सुपरियर म्हूण कितें म्हणटा दोळ धांपून ध्यान केलें हें पुरो कसलें लक्ष येना. सो अनेक पळयते. आतां तुमगेलें खंय एक सान गाडयेचो व्हड पळयल्या नंतर तें येता व्हड गाडी तेगेलें म्हूण म्हाका एक घेवका म्हणे अशें विचार येता. सो ताजे खातीर खंय करता म्हळ्यार सूरदास अद्भुत आसा तुमकां. जन्मता दोळ ना ताका अंध. आनी कृष्ण तेगेलें मुखम करोति वाचालम सांगिल्लें आसा. देवाक साध्य ना म्हणून कसलें ना.
देवान मन केल्यारी देवान मन केल्यारी कसं नाही करू शकता. आणि देवान मन कर म्हणून आम्ही सांगच्या नाही देवाले. आमच्या लोक सांगेच होय की नाही. देवाक केन्ना मन कर का देवाक गोत असते, आम्ही ताका सांगचे नाही. सो कृष्णा दिसून की पाप इतलं पयलं भक्ती केलें म्हण ताका दोळ दिता कृष्णा पळयलें ताणें. हें कसं जालें का देवा पळोवचें न्ही. आनी देवा पळोवच सोडून घेवन बाकी दुसरो पळयता आसता. हांगा 5 सेकंडान धांवून तो म्हणटाची हें कान कसं लायक म्हळ्यार पुराण आयकुच्याक, जीभ कसं लायक म्हळ्यार ताका प्रसाद सेवन करच्याक, टेस्ट पळोवचें न्ही ती प्रसाद सेवन करच्याक. हें कसं म्हणटा तेगे फुलाचें आसता परम अग्रहण करच्याक अशें म्हणटा. हात वर तागेले सेवक अशें प्रत्येक आमकां देवान कसं लायक म्हळ्यारी सर्व दृश्टी मुगेले सेव करा म्हणून. सो देवान ताका दृश्टी दिल्या दोळ आयल्याची आनी ताणें पयला पळयलें भारी खुशी जाली कृष्णाला रूप पळोवन. मागीर कृष्ण म्हणटा आतां तुका दोळ नाशिल्ले आयले म्हणून. देवा तो म्हणटा मुगेली दृश्टी वापस घे तूं. पण मातशें म्हणटा की पळय असल भक्त आसा की पळय. आतां आमगेली भक्ती खंय पळया, आमगेली भक्ती सुरदासाल पळया. देव म्हणटा कसं जाल्याक तुला लोक दृश्टी जाय म्हणून मागता आसता, जेन्ना तूं तुका दृश्टी दिल्यार नाका म्हणटा तेन्ना तो म्हणटा देवा तुका पळयले नंतर म्हाका आनी कसं गलीज पळोवच नाका मग. तूं पळोवन जालें म्हाका घडलें आनी हें म्हाका पळोवच नाका म्हण असल सुद्दां भक्त आसात. सो आतां तेच म्हणटा देवान मेळ्ळें तुमकां कसं मागता म्हणून गोतूर का. देवा पळयलें आनी कसं पळोवचें सांग प्रपंच. हायस्ट आमी पळयलें, हायस्ट आशिल्लो देव आमकां मेळ्ळा आनी आमकां कसलें नाका. आनी हें पळय खाण जेवण हें पळय आशिल्लेंची भुकी आनी कसं लॉस ऑफ अपेटायट की इंडायजेशन हें पळय शरिराची आशिल्लें तें. म्हणटा पळय तुमकां हें शरीर म्हणल्यार पळय लोक आयले, शरीर म्हणल्यार पळय बॉदरेशन आयलें, शरीर म्हणटा जॉब पयशे पळय आयले. हें शरीर जर ना जाल्यार शरीर जर ना जाल्यार आमकां जावपाक म्हळ्यार मोक्ष प्राप्त जावंक आमकां. मोक्ष केन्ना प्राप्त जाता तुमकां केन्ना तुमगेले पळय अपेक्षा 0 लेवला येता. केन्ना येता 0 लेवल. आतां तुमी खंयच्या लेवल आसाची 100% की 90 की 60 50 की 0 लेवल. 0 लेवल आसा की कोण तरी 0 लेवल कोणी नाची. कितलो व्हड जाता की तूं 0 लेवल उरना. कित्याक म्हळ्यार तुमी 0 आसा म्हण तशी देव तुका मागीर घालून सोडटा. देव कसं करता म्हळ्यार तुमी फुडें उलोवं नाका. देव कोण जाता कसं करता म्हळ्यार तुमकां घालून घेवन ते 0 आशिल्लो तो 70-80% करता. पण ताका म्हणटा देवा लागीं कसं उलयना बेस्ट बरें कम. देव मेळटा गुरू लागीं देवा लागीं उलोवचें वचना. उलोवन आमी कसं करता की म्हळ्यार आमकां तें फुलिशनेस मूर्ख आसा पळय मूर्खपण तें डेमॉन्स्ट्रेट करतात. पण ज्ञानी लोक कसं करता बुद्धिवंत लोक वगैरे आपण सोडतात देव असं गुरुल्याचो उलयलें तुमी शिरकतात. तो प्रत्येक तुमगेलो पॉयंट आसा पळय हा भाव तो धरता आनी ताजेर तुमगेलें तें डॉक्टर कशें डायग्नोसीस करता पळय तांकां हें पळय आसा पेशंटला पळोवन तशें गुरू हें पळय कळटा घडणें तो येवचे हाजेर करता कसं जालें म्हण. तो मनान कसं आसा म्हणटा कितलेंच धांपता पळय तें तो करता. आदी आमी हे शरिराचे विचार सोडका आदी कॅर घेतलो देव आसा. कोण घेता? देव घेता. म्हणून आमी नेग्लेक्ट करता अशें न्हय, ताजें अलक्ष करता अशें न्हय, मस्त काळजी करचें ना. कसं जालें की एक ना एक दिवस तें स्मशान वचचें तें कांय कोणें चुकोवचें जायना. स्मशान यात्रा फिक्स तें येवकाल्यार फिक्स जाल्लें आसा डेट. तें केन्ना म्हणून आमकां गोतना बट खंय की आसा तें कोठारी वचका. ते इन बिट्वीन म्हणटाची जनन आनी मरण ही 2 रेश आमकां. स्टार्टींग पॉयंट एंड एंडींग पॉयंट. जन्म आयलेच आमी तर मरण आनी एक सायड आसा अशें सोडलां तें. आतां विचार करतना आमकां मस्त आमी साधन करचें आसा. इन बिट्वीन 2 लायन्स आसा न्ही खंय तें जनन आनी मरण मस्त आमी साधन करता. पण ताका म्हणटाची तुमी कसं करता की म्हळ्यार आत्मारामी जावका म्हूण एक भजन येता आसा आत्मारामी. तर तुमी खंय जावका म्हळ्यार आत्मारामी जावका. आत्मारामी जावचें म्हळ्यार कसं म्हळ्यार
तुमगेल्यान तूं तुमी तृप्त जावं तुमगेल्यान तूं भितर कसं नासता तांतूचे तुमी रमकाम भायर कसं करका म्हूण ना. म्हणत व्हड व्हड योगी लोक संख्या म्हळ्यार गुरू लोक आसनाय तांकां कोण आसूं कोण नासूं कांय कसं फरक पडना. खंयची स्थिती एडजस्टमेंट जावन वतात तांकां. सो देवाल कार्यक्रम कोण जावका म्हण ताका देवा जावका म्हूण ना. सो ह्या स्थितींत पावका आत्मारामी म्हणटा न्ही. आत्मारामी म्हळ्यार तुमगेल्यान तुमी एंग्रॉस जाल्लो उरका. देव भितर आसना त्या स्टेजीर आमी पावका ताका आत्मारामी अशें म्हणटात. आनी कृष्णान भगवतगीतांत आमकां स्पश्ट म्हणलें आसा हे सर्व धर्म सोडा तुमी. हे धर्म त्या धर्म पळय म्हणटा नाका तुमी. सर्व धर्म सोडा आनी म्हाका शरण या म्हण. खंय करता ताका शरण येवका. जाल्यार एक मध्ये आसा खंयचे भक्त शरण जाता पळय देव कसं करता म्हळ्यार तूं म्हाका शरण आयला न्ही तेन्ना तुका नाका पुरो काण घेवन सोडता. शरण जालो अर्थ कसो तुमकां पुरो देवा देल म्हूण जालें न्ही. देवा देल नंतर देव म्हणटा आनी हें कसो धरून घेवन बसला म्हणून म्हाका तुमकां एक दृश्टांत सांगिल्लें. कृष्ण आनी अर्जून वचन तुमी पळयलें. तो पळयल्यार ओल्ड कुटीर म्हणटा न्ही तांतूं पानाचें फडकट पुरा खावच्या कसं पिंदिल्लें वस्त्र पुरा कोण जालें म्हणटा की पळयल्यार हो भक्त म्हूण. जाल्यार म्हाका एक तलवार आशिल्ली ताका खडग आशिल्लो. कडेन कृष्णान वचून कृष्णा दाखोवच आशिल्लें. इवन आमकां गुरू दिला आसतना म्हणल्यार अहंकार वचका म्हूण गुरू अनेक उपाय करता आशिल्ले. ऑटोमॅटीक जाता तें गुरून करका म्हूण ना. देव तशें करत शिता तूं खंय न्ही म्हणून म्हाका अनुभव आसा 1-2-3 वेळा. तेन्ना अर्जून म्हणटा कृष्ण हांव खंय व्हड भक्त सो दिसता तुगेलो. भक्ताक मातशी तलवार कसो लायक म्हूण म्हणटा ताका विचार तूं. तेन्ना तो विचारलो कडलें तुका तलवार कसो लायक म्हूण. तो व्हड कृष्णालो भक्त. तेन्ना तो म्हणटा तीग लोकां खातीर हांव वेट करता आसा म्हूण. कोण तें म्हणालो द्रौपदी म्हणालो. म्हगेले स्वामीन जेवणां बशिल्ले तेन्ना आपयलें ताका म्हळ्यार तेंच्या साब केन्ना जालें पळय अपहरण. तो कृष्ण कणकी दूद घेता आशिल्लो पळयलें आसता तुमी सिरियलांत. तो दूद कणकी पिता आसता. तिका सोंड इजरायला घालता म्हणालो. दुसरा कोण म्हण दुसरो म्हणटा तो ध्रुव आसा पळय भक्त प्रल्हाद म्हणालो. ताणें कसं केलें प्रल्हाद तुमकां तसो न्ही. ताका तशें येवन ताका कशें केलें ताणें. तिसरो अर्जून म्हणालो. अर्जून म्हणटा तशें कोणाक खूम आयली. अर्जून कसो तेन्ना तो म्हणटा मूर्ख म्हणालो. कळ्ळें. कृष्ण परमात्माक सारथी करून घेवन कसो म्हूण लेखला ताणें म्हणून. तेन्ना हो अर्जून म्हणटा वचार म्हणटा कळ्ळें. ताका विचारता इतलो पुरो आसून देवा ताका तो म्हणटा तागेलें म्हण तें तें फडकट कुटीर आसा तागेलें कसो आसा तें गेल्यार तो मागीर लागीं पावता म्हूण. मागीर लागीं आसता तो पुरो ताका प्राप्त जालें. सो अशें भक्त उरता आमगेलें. तें एक गेल्यार तो परत मागीर लागीं येता म्हूण. तशें देवालो वच केल्यार म्हगेलें म्हूण एक उरना म्हूण देव केन्ना शरण वचपाक तुमी पुरो काण घेतले पयलें. आतां आमी कसं करता लौकीक दृश्टीन पुरो काण घेतलें गेलें म्हूण ताका म्हणटा हें पुरो गेले नंतर तुकारामा वयलें हें एक गेलें तें एक गेलें असं म्हणल्या नंतर काळजी घेवका न्ही हाजें. चोरालो भंय आसा आमकां आनी कोणालो भंय आसा. पूत आनी परत झगड करतालो वांटी करून तें एक भंय आसा. तें ना जाल्यार पीड ना न्ही म्हूण आमगेलें म्हणलें देव एकलो उरता. खंय उरता देव एकलो उरता. कोणा वयर भरवस दवरनाकात तुमी एक्सेप्ट तुमगे वयर. आनी तुमगे वयर भरवस केन्ना काण घेवचें ना. तुमी हें लक्षांत दवरा. कोणा वयर भरवस ना जाल्यार चलता आनी दवरून प्रयोजन ना. आमी पळयलें परत स्वार्थ लोक पळय प्रपंचांत भयणाचो भाव असो पुताचो परत आपापले वांट्याक आयिल्ले आसत. सो स्वता वयर भरवस दवरा तुमी. आसकी ना भरवस स्वता वयर वीक आसा. म्हळ्यार घट्टी कोणें म्हणनात.
घटी मेळाचें आस म्हणून घडलें म्हळ्यार बॅटऱ्यान चार्ज जावका. सो प्रत्येक लोकांक तोंडला येवका की आमकां आमच्या वयर भरवस आसा म्हण. तुमगे वयर भरवस म्हळ्यार देवा वयर भरवस. भितर आशिल्लो देव आसा पळय ताका वयर तो भरवस. सो प्रत्येक लोकांनी अशें विचार केला की हें म्हाका म्हगे वयर भरवस आसा म्हण म्हगे भितर आशिल्लो देवा वयर भरवस आसा म्हण. तेन्ना खंयचे टेंशन की विचार की पुरा येना, खंयचे थॉट्स तागेल्या मनांत तूं येना. सो ते देवान पुरो काण घेवचें आसा पळय आमगे लागीं तो म्हणटा की देवालो एक आशिर्वाद खंय तो आमकां, देवालो विशेष अनुग्रह खंय. केन्ना देव पुरो आमगेलें काण घेता पळय ते देवान ताका कृपा केल्या म्हणून एक संवसारीक मनशाची कशें लेख म्हळ्यार देव देव म्हणून कसं मेळना पुरो काण घेतलें न्ही देवान म्हूण. आतां तुमी आतां विचार करता देवालो बरे भक्त उत्तम भक्त जावंक जाल्यार देवान पुरो काण घेवका की दवरका विचार खंय कर काण घेवका पुरो रेडी आसा की रेडी आसा पुरो कोणूय म्हणनात कोणूय म्हणनात देवान पुरो काण घेवका तेन्ना तो श्रेश्ठ भक्त. आनी देव सोडना तशें तुमकां भक्त म्हणून व्हड टायटल जावंक जाल्यार पुरो काण घेतलो तुमगे लागीं. तुमकां हांगा हेंवूय जाय तें म्हळ्यार जायना. खंयचे एक धरका तुमी देव जाय जाल्यार पुरो सोंड दिवका आनी हें धर जातल्यार तुमकां देव मेळ्ळा. तें डिसिजन तुमगेलें. थंय देवान एक विशेष अनुग्रह आमकां सांगता म्हळ्यार म्हगेलें म्हणून कसं पुरो काण घेता तो. उदाहरण तागेलें आस्त गेली तें गेलें भायर गेली चेडूंक गेली पुरो काण घेतलें. म्हगेलें म्हणून कसं उरलें त्या स्टेज येवका. फायनल खंयचे स्टेज येता म्हळ्यार म्हगेलें म्हणून आशिल्लें एकलोची पण देव. आतां तुमी कसं घेवन बसला पळय व्हड कुटुंब आमगेलें आनी कसं कोणूय येना खंयचें कुटुंब येना. आतां तुमी भोगताना कोण कुटुंबाचे आयले की शेअर करता ही कॅनॉट डू दॅट. तुमगेलें तें वेदना तुमगेलें सफरींग तुमी यू ओनली नो इट न्ही. ते तुमकां मात्र कल्पना येता ताका ती कल्पना येना म्हणून म्हणटा सुखांत पुरो लोक आसाचे भोगतान कोणूय ना आमगे लोट पुरा दूर दूर पुरा संबंध लावन घेताचे. तम गेलो त्या सायडाचो ह्या सायडाचो म्हूण केन्ना कश्टां पडलें पळय आमगेलें न्ही. तें केन्ना केन्ना रिलेशन कट जालें असं पळय आमकां विचार येता. सो देवाक शरण वचचें शरण वचचे पयलें पुरो काण घेवचें रेडी उरता आनी शरण आयले शिवाय देव तुमकां कसलें दिना म्हूण ताणें भगवद्गीतान स्पश्ट म्हणलें आसा. कशें म्हळ्यार सर्व सोडून म्हगेलें यो तूं म्हूण. सर्व धर्म सर्व कसं आसा पूण म्हगेलें यो आनी हांव तुका रक्षण करता म्हूण. आनी देव आज सर्व लोकांक रक्षण करता आसा. थोड्या लोकांक दिवन रक्षण करता आसा. थोड्या लोकांक दिनाशी रक्षण करता आसा. थोड्या लोकांक थोडें दिवन रक्षण करता आसा. बट पुरो लोकांक रक्षण करता आसा. म्हण देवाल्या साम्राज्यांत कोणाक दुखाक अवकाश ना. आतां रियली तुमी विचार करा दुःख आसा की प्रॉब्लेम आसा की ना. बरं कल्पना नाही तुमगेलें मनाची कल्पना ती म्हाका हें ना म्हाका तें ना म्हणून घेवन आतां दोळ धांपून बसल्या रे दोळ धांपून बस पळया तुमी कोणाक पळोवं नाका. कसं उडगास येना तुमकां उडगास येता की ना पळयले नंतर येवचें म्हणटा की मनशाला दोश आशिल्लो दृश्टींत म्हूण ते पळोवचे दृश्टीकोन आसना आमगेलो समना ते दृश्टीकोन तुमी चेंज करता. सो आदी आमी हें ज्ञान वेद अभ्यास पुराण शास्त्र तो अभ्यास कसो करता की म्हळ्यार देव कोण म्हूण समजून घेवचा. जस्ट टू नो द गॉड. कारण देव कोण म्हूण कळटा तुमकां तेन्ना तुमी तागेल्यान तूं रमता तागेली भक्ती वाडटा तुमकां. ताका कशें म्हणटा ती नो वन हॅज अंडरस्टूड द गॉड प्रॉपरली. देवा कोणें अंडरस्टँड करून घेतलेलें ना. कोण करून घेतला की कोणाच की करून घेतलेलें ना. देवा तुमी अंडरस्टँड करून घेतलेलें आसल्यार तें प्रॉब्लेम येनाशिल्लें तुमगे लागीं. केन्ना तुमी प्रॉब्लेम घेवन येता ते अर्थ कशें की म्हळ्यार यू हॅव नॉट अंडरस्टूड द गॉड. पयलें म्हणलें आसा तुमकां देवा कसन सांगता म्हणून पुरो गोत आसा ताका. तुमगेली समस्या देवाक गोत आसा. तुगेली भक्ती देवाक गोत आसा. तुगेलें साधन देवाक गोत आसा. पूण तुमी करता वचा करता वचचें. डोंट लूक एट द रिजल्ट्स. परिणाम तुमी पळोवं नाका ती तें करता वचा तुमी. हें वेद अभ्यास मंत्र तंत्र पळय उद्देश कसं की म्हळ्यार देवाला एक महिमा
देव कोण म्हणून आम्ही समजून घेऊत कितें आणि सर्वसाधारण ब्राह्मणान कसं लायक म्हळाली देव पूजा जप मंत्र केल्या नंतर जालें म्हणून हें खंय नाही. हांव प्रॅक्टिकल म्हगेलो विचार सांगता आसा. म्हाळशे चर्च बरयतना मस्त लोकांक पडटाले विचारला हांवें तुमकां देवाल कसो अनुभव जाला की म्हूण आनी इट वॉज व्हेरी डिसअपॉयंटींग. तो म्हणटा अशें म्हणटा तें एक्शन पळयलें म्हाका आनीक हांस आयलो. तुमकां भटमाम कसो अनुभव जाला की अशें म्हणटा. म्हळ्यार ते वेद शिकून प्रयोजन कितें तुमगेलें मंत्र शिकले हें परत शिकले शास्त्र शिकलें परत उलोवचें आडना तें परत मंत्र हें परत शास्त्र हें म्हणून बट देवाल दृश्टीन कसं जाल्यार उपयोग ना. देवाल दृश्टीन उपयोग खाली तुमगेली भक्ती प्युअर म्हणटा न्ही प्युअर भक्ती ऑनेस्टी कन्सर्न फॉर द पीपल हें असलें मात देव लायक करता. नाजाल्यार तुमगेलें हें परा कसं सो कॉल्ड कसं एक आसा पळय तें सद्यान कसलें आमकां यूज ना. सो भक्त जाल्या निमित्त तुमी हाजी मातशें पडचें ना. खाली पूजा हीच फायनल अशें न्ही. आतां पूजा कोणाला करता तुमी देवाल न्ही. देव कोण म्हण कळ्ळें की तुमकां देव कोण म्हूण केलें तेन्ना पूजा केल्या तुमकां ताजे बद्दल आदर रिस्पेक्ट येता ताजे बद्दल गौरव येता देवाक. आजी तुमी पळयलें नाशिल्लें देवाक अनुभव नाशिल्लें देवाल पूजा करता आसताची तें महत्व आमकां कळना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार कितले की वनस्पतींतल्यान मेडिकल मेडिसीन प्रॉपर्टी आसता तो बाकूळ तुमी कॅर करनाची कोणें जर म्हळ्यार हें डायबिटीस बुड म्हूण आनी कसं तें परत यू ट्राय टू प्रोटेक्ट इट मागीर तुमी तें दवरताचें तशेंच हें देवाल महात्म्य आमकां कळना आमकां महत्व कळना म्हणून आमी देव व्हेरी कॅज्युअली करता आसताची. सो तशें जावं न्ही. सो ट्राय टू अंडरस्टँड द गॉड. तो म्हणटा ही कॅन डू एंड ही कॅन अनडू ऑल्सो. तो करूंक शकता एंड ही कॅन अनडू ऑल्सो. दोन्ही तागे लागीं साध्य आसा. सो तुमी आदी साधकानाजी 3-4 विशय लक्षांत दवरता. नंबर 1 हें प्रॅक्टिकल तुमच्या लोकांनी लक्ष दवरला आनी हें आमकां जाता आसा इनस्पायट ऑफ टेलिंग तुमकां कोण प्रीत करता पडटा ताका द्वेश करनाका. हें गोल्डन रूल तुमच्या लोकांनी फॉलो करता. आतां इन अवर कॉन्टेक्स्ट सांगा आमगेल्या संघांत हांव रिपिटेडली हांव सांगलें तुमकां सांगिल्लें आसा तुमी कोणाक द्वेश करचे ना. कोणाक हें करून परत फिरोन वचचे ना तुमी आनी हाज्यान तुमकां कसलें मेळना. 50 वर्सां 100 वर्सां तपस केलें तिका कसलें मेळना. ट्राय टू मेंटेन युनिटी कोऑर्डिनेशन कळ्ळें फ्री कॉन्टॅक्ट फ्री लायन ऑफ कम्युनिकेशन. एक लक्षांत दवरा कोण काय समनाची तागेलो एक प्रॉब्लम हागेलो एक प्रॉब्लम तागेले तें जन्मता एक येता मनशाक तागेलो स्वभाव तो हाजे अर्थ तुमी तें तागेलो स्वभाव घेवन आतां तूं तागेलो स्वभाव सांगले तुगेलो स्वभाव तो कमेंट करता म्हणून आमी कशें जालें आमगेलें करेक्शन आयलें आमकां. हांव गुरुला कशें गेलो ते म्हळ्यार म्हगेलो अवगुण काण घेवचें गेलो म्हगेलें करेक्शन तागेलो मिस्टेक सांगता गेलो ना. आनी तुमी आनीक लक्षांत दवरता आतां मद मदीं तुमगेलें आमकां कशें जाता म्हळ्यार पर्सनल मॅटर तुमी इंटरफियर जाता तर तशें ताका मेळना तुमी पर्सनल कसले इंटरफियर करता म्हूण. आनी एक्सचेंज करता म्हळ्यार हांव कशें करता म्हळ्यार हांव तें डिसायडेड यू हॅव टू टेक इट व्हेरी सिरियसली. असं जर कंटिन्यू केलें ग्रुपान तुला भायर घालता. तुमी नाका कशें घेवन आसा पळय तर फॅमिली प्रॉपर्टी तागेलें लग्न हागेलें लग्न तें कसलें तुमकां कसलें तें हांगा तुमी देवाल शिवाय आनी खंयचे उलोवचे ना तुमी. तसं नासता तुमगे डेव्हलपमेंट हाजे उलया तुमी तर पर्सनल वचून घेवन तो उलयच की हांव उलयच की हें कसलें जाय तुमकां तें तांगेलें पर्सनल हांगा वचून तुमी परत तसं पंचायतीक येवचें न्ही. आनी परत लक्ष दवरात हाजे नंतर पर्सनल कोणालें आनी केन्ना प्रॉब्लम मनशां आसा ते प्रॉब्लम घट्टून ते विचारच न्ही ताका कसं जालें कसं म्हणून तुमकां कसलें पडलें तुका सॉल्व करचें येता तें प्रॉब्लम म्हण हें परत लोकांक लक्ष दवरा. सो एक म्हळ्यार कशें म्हळ्यार कोणा वयली प्रीत करता तुमी ताका द्वेश करनाकात. ना जाल्यार तकी तुमी द्वेश करनी प्रीत करना जाल्यार तकी द्वेश करनी कसं जालें म्हळ्यार ताणें द्वेश केलो तुमी प्रितीन ताका वश करून घेवं. नंबर 1. सेकंड आनी कोण तुमकां हेल्प करता पळय तें केन्ना विसरनाका तुमी कसलें आसूं. आतां मातसो वेळ तेंचे लक्षांत घेता म्हाका हेल्प केलें न्ही अम्मा आवय बापाय हेल्प केलें तें सुद्दां आमी कन्सिडर करता कित्याक बापाय हेल्प केलें म्हण हांव हांगा आसना न्ही. आवसूक म्हगेलें आवसूक कोण की पळयलें म्हण आवसूल पडलो तो लायला न्ही तें ऋण म्हगे वयर आसा न्ही.
हांवसो कोण के पळयलें, हांवसो कोण के तांणे दिलें, आतां हांव तांकां विसरचें ना. तशी केवल तुमकां मात्र न्ही, तुमगेलो आवसो बापसो कोण हेल्प केलें तांकां तुमी विसरले. आतां तांगेले निमित्तान पुरा लागता आसा, जीवन काडटा आसा न्ही. कळ्ळें तुमकां? फर्स्ट कसं म्हळ्यार कोणावर द्वेष करनाकाची, तो प्रीज करो करना आसो. प्रीज करना जाल्यार कितें तुमकां घर काय म्हळ्यार ताका तुमी हें करा. सेकंडली कोण तुमकां हेल्प करता, हेल्प करना जाल्यार तिका तुमी कसं करता म्हळ्यार ताका विसर नाका. थर्डली कोण तुमकां बरी विश्वास दवरता पळय, नंबी दवर अपनंबिके, ताका चीट करनाकाची, मोस करनाकाची. आनी आमगेल्यान तो घडटा एक वेळा, ते जावनी अशें. आमगेल्यान तो पळय मोस करचें पळय अशें जावनी आमगेल्यान. हे तीन विशय तुमी मस्त हाजेर म्हणजे पळय कळूंक वच की हें पळय क्वॉलिटी आयलें तुम मुखार वचना तें साधन परिपूर्ण जायना तुमगेलें. हे साधन दृश्टीन पळय इम्पॉर्टंट आसा. साधन करतात आमी, साधन करतना अनेक प्रकार आमकां मनुष्य म्हणल्यार स्वभाव येता तो जो पर्यंत ज्ञान स्टेजार पावना त्या पर्यंत विचार करतात, प्रपंचाचे विचार येता ताका, स्वार्थ येता ताका, परमार्थ म्हणून वता बट मागीर स्वार्थ खंय तरी एक पॉयंटार येता. ताका तशें आमी म्हणचें निश्काम साधक जावका तुमी. सकाम न्हय, निश्काम म्हळ्यार खंयची अपेक्षा ना, आमगेलें कर्तव्य म्हणून देवाला भक्ती करची. तो कसन दिता की ना कितें आमकां नाका. म्हणून आतां तुमी पळय म्हाका सांगिल्लें आसा हांव तुमकां, पांडुरंगाले एक भक्ताक कसनल्यान ताच्या घराक आनी ताका न्यूज आयलें तुका घरा येता म्हणून. आनी 2-3 वेळा आमी घेतलेलें आसा एग्जांपल. आज प्रश्न आयलो पांडुरंगाक, हागेलें घर जर गेस्ट जर गेले हागेलें कसलें ना, म्हाका सवतलें म्हणून. ताणें घरा गेलें जेवणा म्हणल्यार ताका पांडुरंग पांडुरंग म्हणून तूं कसो मेळ्ळें म्हणून ताका विचारता. तेन्ना पांडुरंगान केलें म्हळ्यार तागेलें मर्याद राखलें, हागेलें मर्याद राखचें खंयतरी. एक गाडी परत सामान घालून घेतलें ताणें पळय बैला गाडीच्यान, बैला गाडी न्ही, पोरा तांदूळ हें परत कसलें आसा पळय हाडलें. गेस्ट येवचे आसा न्ही आनी दवरलें. हाका कळ्ळें हाणें कशालें घेतलें की म्हळ्यार देवाक मर्याद राखता न्ही. देवाक सवत आमी टॉलरेट करलें. कोण तरी माणसां म्हणून कसं मेळ्ळें म्हळ्यार आमकां दुखता तें. माणसान कसं दिलें आमकां वता जाल्यार लोकांक आमी कशें कन्विन्स करतले. आयलें पुरा हाणें तें एक्सेप्ट केलें. कजाक म्हळ्यार ताका पांडुरंगाले मर्याद राखची आशिल्ली. जालें पुरा 8 दीस राबलें तांणी, वेवस्थीत तांकां ट्रिटमेंट जालें, गेलें. आज पांडुरंगान कसं केलें 4 दिसांक कितलो वच म्हणून तितलो गोण घातलो पुरो हाणें घालें. ताणें गेले नंतर हाणें पांडुरंगा आपयलें, हें तुगेलें व्हर म्हणून. आमी कसं करताची देवान दिलें कशें वापस दिवचें म्हणून. हें आमगेलें फिलॉसॉफी अशें येता. देवान दिलें आनी आमकां मागील ना. ताणें कसं म्हणलें देवा तें व्हर म्हाका नाका म्हणून. तशें आसा तुकारामान सुद्दां तशें केलें. हें आमकां कसं नाका देवा, तुगेलें ऋण नाका आमकां, व्हर तुगेलें म्हणून. देव थंय प्रसन्न जाता. तें त्याग पळयता देव. ताचो कसलें अपेक्षा ना ताका, निरपेक्ष भावनेन म्हगेली भक्ती करता. सो अशी निश्काम भक्ती कोण करता, निश्काम साधन कोण आसा तेंचें देवाल माय तेगेले मुखार काम करना. माय कोणा वयर काम करता, कोण आश दवरता, अपेक्षा दवरता ताजे वयर ती काम करता. आनी निश्काम भक्ता वयर ते माय काम करना. म्हण ताका म्हणटाची कृष्णान आमकां म्हणलें आसा हांव तुमकां व्हेरी क्लोज आसा, लागीं आसा तुमकां, जाल्यार तो एक पर्दो आसा. माया म्हणल्यार एक पर्दो आसा. आतां हांगा पळय आमी लागीं आसा न्ही, अशें एक पेपर दिल्यार तोंड दिसचें पळयना. हें खाली एक पेपर. मायान तितलें बारीक आसा बट कितलें पावरफूल आसा पळय. पावरफूल आसा. देवानी आमकां आड येता ती आनी सरोच भारी कश्ट आसता थंय. मागीर तितून सुलभार वतना. सो केन्ना तो तितलो भक्ती करता ती फुगूर वता. हो कशें केलें तें कांय केन्ना म्हणून कळटा ताका. तेंची माया हाका सोडून म्हणून लास्टान आमी घेतलेलें आसा पळय ताका 2 शक्ती आसा म्हणून, योग माया आनी ती दुर्गा ह्या रुपान आसा म्हणून तुमकां सांगिल्लें आसा. आसूं
साधी मनुष्य खंयच्या वाट्यान येता त्या वाट्यान वचकें वापस. कोण राबचा येदे हांगा आयलो, कोण राबले कोणी राबिल्ले कोणी राबिल्ले ना प्रपंच आयले. खंयच्या वाटेर आयला त्या वाट्यान तो गेला. सो आज आमी आयिल्ले आसात परत लोकांक वचचें म्हणटाचे पार्टींग इज व्हेरी सॅड अफेअर म्हण. एक्चुअली दुःख केन्ना जावका म्हळ्यार जल्मा आयले नंतर दुःख येवंक आशिल्लें आमकां. जाल्यार आमकां दुःख केन्ना येता, मरच्यान दुःख येता. गेले नंतर तांणी करून करता मोकळीक जालें म्हणून विचार करना आमी. पार जालें न्ही त्या संवसारांत उलयन. त्या संवसारान कितें आसा फायनली, कितें आसा संवसारांत तांचो कांय ना न्ही. म्हणून येवचें एक्चुअली दुःखदायक इन्सिडंट जल्मा येवचें आनी वचचें सुखाचें म्हणून म्हणटा जाणे लोक म्हणटा काय थंय कितलो राब लागीं यो म्हाका व्हर म्हणून. कोण म्हणटा की हांगा यमा म्हणटा की तुमी व्हर म्हणून आनी 8 दीस दी म्हाका म्हणटा. इतलें बेगीन नाका. ना एक्चुअली आम टेलिंग एक आतां तशें म्हणटा यम थंय राबले तुका दूर राबला बेगीन यो म्हण व्हर म्हाका म्हणून. हसत हसत मरतात आमी, रडत रडत मरतात आमी. हें आमकां डिफरंस कळ्ळें. सो हें परत तुमी आतां तयार करता मुखारी मरतना म्हळ्यार रडतना कळ्ळें, हसत उरका कळ्ळें. हो जालें मागीर पळय गायना जालें तुगे तुमी अशें लेखता कसं उरलें मागीर फायदो. प्रपंचांत कांय ना न्ही. सो जीव कशें येता म्हळ्यार गर्भांतल्यान भायर येवंक लागली, ब्रह्मरंध्रांत भितर वचकें आनी पळय मरचान तशें वचता जीव आनी त्यान एंट्री करचकें तो भायर येवंक लागली आनी मरचान अशी वच पळयात. तो जशें तो आयल वाटेर वच म्हणटा कारण हें खंयच्या वाटेन तो जीव आयला त्या वाटेन तो आमकां रिटर्न वता. तसो आजी भक्तांत अनेक कॅटेगरी आसा. अर्थी, मागीर आर्थी, मोक्षार्थी, जिज्ञासू, मुमुक्षू म्हणटा आमी. आतां कोण जिज्ञासू म्हणटा पळय तो अत्युत्तम भक्त काय. 4 कॅटेगरीन तो बेस्ट कॅटेगरी कोण म्हळ्यार जिज्ञासू. कशाला म्हळ्यार देवाला कशाला मागना काय. ताका इतलें देव म्हळ्यार कोण, देव हे म्हळ्यार कसं इतलें ताका जाय जालें. ताका देवाला बघ कसं नाका मागचें घेतलें ना. तो पयशे मागना, हें मागना, कसं मागना, काय मागना. तो एकच म्हळ्यार तूं कोण म्हणून सांग म्हाका. सो द ही ट्रायज टू अंडरस्टँड द गॉड. ताका आमी जिज्ञासू म्हणटात. आनी हेजे आमी तुमी साधना मार्ग आशिल्ले तेन्ना एक लक्षांत दवरता. पयलीं आमी म्हणटा ती कसो लायक आनीक जालें ना. इतलें पयलें केलें जावंक आशिल्लें धडक आशिल्लें म्हूण. म्हळ्यार आमगेलें कॅल्कुलेशन वेगळें, देवालें वेगळें आसता. हें एक लक्षांत दवरला. आमी कितें अपेक्षा करता आनी देव केन्ना दिवका म्हूण आसता तें त्या टायमार दिता. कशें करता ताणें अशें म्हळें एवरीथींग हॅपन्स एट द रायट टायम. पुरा केन्ना घडटा करेक्ट टायमार घडटा तें मेळटा त्या टायमार मेळटा, कितलें मेळटा त्या टायमार मेळटा. हें फिलॉसॉफी एक भक्त जाले निमित्त तुमगेलो उरता. बाकी लोकांक नाही. हें खाली भक्त ह्या मार्गार कोण आसा पळय ताणें अशें लेखा कशें की म्हळ्यार हें पुरा कसं कशें जावंक तें करेक्ट टायमार जाता. आमगेलें कॅल्कुलेशन प्रमाणे जावंच नाका आनी जावचे पयलीं हें बरें जाता हें विश्वास उरता. जावचे पयलीं बरें म्हूण उरता. तुमकां म्हाका दिसता आनीक ना तें जावचे पयलीं बरें म्हूण आयलें की आयलें ना न्ही कसं येना. इतले दिवस पयलीं आयकून उपयोग ना तुमगे. इतले पयलीं आयकून न्ही. एक तुमगेलें कशें म्हळ्यार पॉजिटीव उरता जावचे पयलीं बरेंच म्हूण दिसता. आमकां कनिश्ट म्हूण दिसता, एक पीड म्हूण दिसता. मुखार ताजे परिणाम करता. हें जाल्ले निमित्त हांव वयर पडलो. आतां उदाहरण जर घेतल्यार एक सिंपल मागीर एक एग्जाम्पल सांगता. हांवें CA करचें म्हूण डिसायड केलें. तेन्ना सुलभ आशिल्लें. M.Com करचें 1 म्हयनो पयलीं हांव म्हळें केन्ना हांव CA करतना घरा वचून बसता म्हूण. मागीर तो CA करता तेन्ना परत आनी पयशे गियशे परत घेता अशें म्हाका सांगूच ना विशय. ताणें कसं म्हण म्हाका एड्रेस दिलो ना, इन्स्टिट्यूटा एड्रेस दिलो ना. मागीर म्हाका कसं जालें की आनीक विचार म्हळ्यार घरांत आमगेलें इकॉनॉमीक मातसो प्रॉब्लम जालें. हांव म्हळें आनी आतां CA करता बसल्यार 4 वर्स वता 3 ते बापायक ऑलरेडी बर्डन 3 वर्स बर्डन म्हाका मनांत खत्त आशिल्लें तें. म्हळ्यार मस्त आशिल्लें तेन्ना तें विचार येना. आमी बापाय पुरा आवस बापूस गोडचें पळयताचे. आमी कसं एज्युकेशन म्हणून घेवन
ताणें सांगलें पळोवंक न्ही कितलो म्हूण त्याग करताले म्हूण म्हाका विचार अशें जालो की हांव तें M.Com करता म्हूण सडकने गेलो CLA म्हण हांवें तूं दिना जाल्यार ना म्हूण गेलो वचून एडमीट स्ट्रेट वे घेतलें तेंच म्हणलें एक 20 दीस पयलीं हांव म्हणलें केल्यार हांव CA नाजाल्यार कांय करना बरें आतां CA केल्यार म्हाका दिसता आनीक ऑफिसांत बसून उरता आशिल्लो सांगेल फायल्स पळोवन बरें देवान एक पळय दूरदृश्टी येवन कशी आसा म्हळ्याली M.Com केलें म्हाका एक पेपर वाचप बेस्ट आशिल्लो ते नेक्स्ट सेकंड च्या पिले नंतर अशें पळोवचें वॉन्टेड लेक्चरर म्हूण पणजेन ताय 2 कॉलेज आशिल्ले ते वास्को एक हांव एप्लाय केलें दोनी कडेन लेटर जालें अपियर फॉर द इंटरव्यू म्हूण हांव गेलो आयले नंतर 3 दीस घरा येयलो हांव घरा पावतना सिलेक्टेड म्हूण आयलो हांव सिलेक्टेड म्हूण जालें करपाक जालें कशें की आमकां परत नवीन न्ही तेन्ना कसलें वेटींग ना कांय इन्फ्लुयन्स ना कांय मागीर एक 3-4 म्हयने नंतर आमकां राम म्हणलेली पुता तूं माळशेक एक म्हयनो पगार घाल म्हूण तेन्ना म्हाका एक म्हयने हें जालें पळय दुड्ड ना पगार उणी आसा एक म्हयनो कशें घालचें आतां कारण हांव म्हळें तुका घालता म्हणलें थोडे करून घालता म्हूण म्हगेलें जिवन वचका न्ही म्हगेलें जिवन वचका घरा परिस्थितीन समजला आसूं घालें म्हळ्यार मागीर जाता पळय हांव म्हाका सांगता तात्पर्य इतलें आसा हांव लेक्चरर जालें म्हूण पणजे उरलो आनी पणजे आसा म्हणून गुरुजील भेट जाली थंयच हांव खंय तरी CA जाल्लो आसलेली ही गुरुजील भेट म्हाका जायनाशिल्ली हें म्हाका मागीर कळ्ळें कारण की म्हळ्यार जावचें पुराक बरेंचें म्हूण सो तशें जिवनांत तुमकां कितें कितें जाता पडटा बरेंपणाक जाता म्हूण तुमी ह्या लायनान तशें विचार करता ताका एक सुंदर 1-2 एग्जांपल आसा एक राजा म्हाका सांगलें आसतलें तें तांगेलें तें आयुध पुरो आसा पळय तें हें करता उरता तें दवरता न्ही तांणी आतां आमी वेपन्स पुरो कशी दवरता पळय आयुध पुरो शस्त्र पुरो तशें तें कंडिशनार दवरपा पडटा तें चुकून कशें जाता म्हळ्यार शार्प वेपन न्ही पूण एक बोट गेलें तागेलें आनी तागेलो तो मंत्री कसं जालें तागेलें उरता आशिल्लें तेन्ना देवाचें पुरो बरें म्हणटा देवाचें पुरो कसं बरें म्हण राजान देवाचें पुरो बरें हाका एक वटेन कोप आयलो कळ्ळें मूर्ख मंत्री कळ्ळें म्हगेलें बोट गेलें आतां राजा म्हणलें अहंकार आसा न्ही राजा म्हणलें म्हगेलें बोट तें हें पूण धारक पूण तें गेलें म्हगेलें आनी देवाचें पुरो बरें म्हणटा हाका मातशें समजलां म्हूण म्हणटा भितर घाला काय म्हूण घेवन राजा बघी तुका तुका हें ना दूख ना तुका मनांत तूं भितर घाल म्हणटा अशें काय करता भितर चपलन मातशें समजा म्हूण घेवन ताका आनी वय न्ही व्यवहारीक प्रपंच दिसून पळयल्यार रे पण राजा शावनी म्हणटा की बरोबर ताका भितर घाल थोडे दिवस नंतर कितें जालें की म्हळ्यार राजा शिकारी वता जंगलांत शिकाराक गेले नंतर सांज जाली वाट चुकली कोण ताका सांगता कोण तो भट आसता पळय सैनीक पळय ते खंय खंय गेले राजा एकलो उरलो तेन्ना खंय जालें की म्हळ्यार त्या जंगलांत एक 10-15 लोक आशिल्ले राजाक धरून घेतले तांणी राजा म्हणटा वचना ताका पुरा न्हाणयलें न्हाणवलो पुरा कुंकूम वस्त्र पुरा घालें म्हणजे ताका बली दिवच्याक तयार केलें नरबली म्हणटा पळय नरबली दिवच्याक राजा धरलें तांणी होमाक ताका घालतात आवचे दिवचे मातशें घंटाक परत रेडी केलें एकल्यान पळय नाका बोट ना म्हण कशें आसा खंय आमी बली दितना पुरो इंटॅक्ट उरता खंय बॉडी बली केन्ना दिता पळय एक बोट सुद्दां ना उरलें थंय तेकल्यान पळय नाका बोट ना न्ही हो फिट्टले म्हणून जालें हो उपयोग ना हाका बल दिवं नाकाच म्हण कळलें सोडलें ताका वापस आयलो आनी राजू बचाव जाला घरा येवन सांगता कळ्ळें ताका मेळटा कोण तो भितर गेला आशिल्लो न्ही ताका म्हणटा हें बोट ना जाल्यार काम उरलें बोट हाजी राजू वयर गेलो अशें म्हणटा आनी तो मंत्रीला येवन सांगता तूं म्हाका एक सांग मंत्री देवाचें पुरो बरें म्हळ्यार हय
आता तू भितर पडला न्ही, तू भितर घातले आमचं खंयचे बरें पड म्हणलो, आमचं खंयचे बरें पड. तेन्ना तो म्हणटा कळ्ळें, मंत्र जाले निमित्त तूं गेलो कारण आमी येवंक आशिल्ले, हांव तुगेलो उठता आसलें म्हाका धरता सोड आज हांग करून नाशिल्लें म्हूण कळ्ळें. ना हे ॲक्च्युली हांव पळयलें असं इन्सिडंट मस्त जाता, ते म्हणून आमी एक्सपिरियन्स केले समज एक काणी अशी म्हणून घेवचें ना तुमी. अनेक जर असं रेटान हांव कसं म्हणटा तुम्ही मन घट्ट कर काम खंयच्या परिस्थितीत जाल्यार जिवनांत तूं आमगेल्या कर्मा प्रमाणे जाता आसता तें देवाक दोशी करना अधर जावन आमी यू शूड नेवर लूज द कॉन्फिडन्स. विश्वास केन्ना काण घेवं नाका तुमी, ह्या दृश्टीन आमी म्हणचें आनी खंयच्याय परिस्थितीत तुमी फेस करपाक रेडी उरता. दुसरा एक इन्सिडेंट दृश्टांत जर घेतला बापाय आनी पूत व्यापारा वताचे व्यापारी ते आनी नॉर्मली हांव पळयलें बापाय आनी पूत ह्या जनरेशनाचे आसता, बापाय ओल्ड जनरेशन. हें म्हाका स्वता अनुभव आसा. बापायन करता आमकां थोडें दिसना आशिल्लें, आमकां मॉडर्न घेवन मागीर आतां म्हाका कळटा बापायन कशें करेक्ट आशिल्लें म्हणून. केन्ना तो बापाय जाता तेन्ना ताका कळटा की बापाय करेक्ट आशिल्लें म्हणून. जो पर्यंत पूत आसा पळय तो बापायल तो बरो मिस्टेक तें तागेलें थेर समलें एक्सपेरिमेंट आसूं तें सहज आसा. म्हळ्यार वातावरण कशें आमी डेवलप जालें तो खंयची परिस्थिती वयर आयला हांव खंयचे गॅप आसता आमकां. सो पूत आनी बापाय व्यापारा वताची. बापायक एक स्वभाव आशिल्लो, ताका पेशन्स संयम म्हणटा पळय समाधान तागेलें आनी तो बरो घाईसक न्ही तागेलें, तो निदान काम करचें बरें ती तागेलें. पुताक कशें की म्हळ्यार बेग जावका मॉडर्न हें न्ही तो प्रेजेंट टायम मॅनेजमेंट म्हणटा न्ही, टायम मॅनेजमेंट बरें लागेल कळ्ळें. टायम वेस्ट करचें ना हें करचें ना ताका बेग जावका मस्त प्रॉफीट करता परत. बापायर मस्त बेजार येता बाय मिदी हें कळ्ळें हें करना तर कसं ना म्हणटा बोला आशिल्लें. जाल्यार बापाय बेजार येता म्हणून तें समजायना न्ही. ही वॉज नॉट लायकींग. आमी टेलिंग प्रॅक्टिकली इवन म्हाका आशिल्लें तशी बापाय कशें सांगता आमी वयकेन बेजार आमी कांय म्हणनाशिल्लें बट आमी तागेलें परत खेळ आमकां तें जायनाशिल्लें तेन्ना. आमी कशें की गोतनाशिल्लें पळय आमगेलें एक सायडी ताका अनुभव आसा आमकां अनुभव ना ही सायडी कॉन्फ्लिक्ट जाता. कळ्ळें हुगोर वता आसाच्यान न्ही एक दिवसान 2 दीस काडचे चंपुताना हाका तो बेगीन पयस करता म्हणून आसलें व्यापार करता म्हणून. कडेन एक वचून एक दिवस रात्री तागेले एक दोस्ता घर वाटेली न्हिदताचें आनी रात्रभर उलयता बसले दोग फ्रेंड्स आगेलो बापाय न्ही तो रात्र न्हीद ना न्ही. बापायन कशें केलें म्हळ्यार आज व्यापार वतना हांगा रेस्ट घेवया म्हणून हाका आनी कोप आयलो. हो इतलो कोलोसल टायम वेस्ट करता येताना हुगूर आयला रात्र पंचायतीक मार्गून हांगा न्हीद जाता कळ्ळें. आमी इतलें करता प्रॉफीट कमी जालें इतलें बिजनेस जाता आशिल्लें अशें म्हणून ताका सांगता. हांव एक दिवस रेस्ट घेतलें बापाय कांय म्हणचें ना न्ही आनी मना करता मुखार बस दोन मुखार म्हागेल बाग येना म्हागेल सांगता मग हांव इंडिपेंडंट व्यापार करता. आतां बाबा तेगेले कोण इंडिपेंडंट करता पळय पूत आनी सेपरेशन अशें तें अशें तो मनांत विचार करता आसा. बापायक पुताक येता कोप येता एक वटेन बेजार येता. सो मागीर प्लॅन करता वचून एक गांवां पावताचे लेट जालें ऑलरेडी आनी खंयच्या गांवां पावले पळय तें 1 घंटा पयलें बॉम्बार्डींग जालें तें हिरोशिमा बॉम्बार्डींग जावन पुरो गांवचे लोक परत मरून गेला खंय ते आनी हांवें पाविल्लो आसल्यार कशें जाता मागीर हेवे प्रेस जावन बसता आशिल्ले हेवे मरता आशिल्ले. सो फुगूर गेले म्हूण हांवें बचाव जालें एक दीस थंय राबलो म्हूण हें बचाव जालें. दर हांवें थंय पाविल्लो आसल्यार सो आजी ताका कळ्ळें पुताक कारण की म्हळ्यार बापाय स्लो आशिल्ले निमित्त कळ्ळें हांव म्हटलें नाल्यार आमगेलो व्यापार वचत त्या वटेन देव उरलें न्ही म्हणून गेलो. कशें उरलें आतां व्यापार न्ही देव उरलें न्ही तें व्हड न्ही आमकां म्हण ताका रियलायज जालें. तो आतां म्हणटा पळय तेन्ना आमी हांवें तें पळयलें लायफांत आमी कशें करता काय म्हळ्यार एक भक्त जाले निमित्त आमी देवचे परत बरेंच म्हणून घेवकात ते नेगेटीव हाडनाकात तुमी अशें करतले जाल्यार तशें केलें म्हणून परत देव ते टायम कंट्रोल करतलो तो आसा न्ही. परत स्कीम कोणाले प्रमाणे चलता आसता तें तागेले प्रमाणे चलता आसा. ही इज द मॉनिटरींग ऑथॉरिटी म्हणटा न्ही तो परत कंट्रोलिंग ऑथॉरिटी तो आसा. सो आमगेले भक्त म्हणल्या नंतर आमगेलें जीवन परत तागेलेच आसा.
वी आर नॉट इंडिपेंडंट. आमगेल स्किमा पयलीं कसं चलना. देव पयलीं तेगेल स्किमार आमकां चलयता आनी ताणें खर्च पयलीं आमगेलें बरें खातीर कश्ट दिलें तकी आमगेलें खातीर म्हूण म्हणटा ती आवसून पेट्ट घालता की तें चेडलाल बरेंपण आसता. पेट्ट म्हणून खंयची आवस मारना. मारतलो आनी ट्रॅगेल ठेकी जास्त दुखता. हे अनुभव असं दिसता. अशें ना ल्हान जाल्यार तुमी आवसूं न्ही. आतां आमकां मातसो वायट दिसता. एक हें करता बरें मनान ते खात न्ही अशें आमी केन्ना हें समजलें म्हूण. सो खंयचे बापूय चेडवा मारता की आवस मारता तागेलें बरेंपण आसता. वायटपण तशें देव आमकां त्रास कसो दिता म्हळ्यार आनी सुदारता. हागेलो अहंकार वचका तुमी म्हगे लागीं येवका म्हूण. सो लागीं येवचे काय खंय करता तुमकां असं पयलीं हें दूर करता खंयचें हें पयलीं दूर करता. प्रपंच आसा न्ही तो दूर करून तुमकां तो लागीं हाडून घेवका. सो त्या प्रमाणे तुमी एक 2-3 मिटर आयज सांगेल पयलीं गट्टी धरका मनान तूं. आनी हेच्यानी कॉस्ट खंयचें प्रॉब्लम आसूं इतलो पुरा प्रॉब्लम फेस करून तुमी जिवंत आसा की न्ही. आसा. पूण हांव म्हगे पर्सनल जर सांगता आसल्यार रायट फ्रॉम द बिगिनींग हांव म्हणलें जल्मा येयलें प्रॉब्लम. एट एवरी स्टेप प्रॉब्लम फेस केलें बट स्टील आय एम देर. इतलो पुरा कोण देवान बेस्ट दिलें की ना दिलें. आनी आमी कसलें एक्सपेक्ट करता देवा लागीं तें पळय केन्ना बेस्ट दिलें हें प्रॉब्लम मदीं येना थंय आतां आमकां. सर्वस्व देवान दिलें आनी कसं जाय. आनी गुरुजील म्हणलें तुका पयलीं देवान पयलीं दिलें आनी कसं जाय म्हण हांव केन्ना देवाले गुरुजीले मागता गेलो नासलो. तांकां दिवका म्हूण आसल्यार हांव नाका म्हणचें. सो तें देवालें व्हडपण गुरू दिलें व्हडपण तशें न्ही तुमकां देवा तशें व्हडपणा बद्दल तुमकां पयलीं आतां अभिमान उरका. देव हात सोडून दिना तुमकां सोडना म्हूण तुमकां तो विश्वास उरका. नाजाल्यार तुमी भक्ती करून कसलें प्रयोजन ना. देवार विश्वास ना आनी मुखार कसलें क्वेश्चन मार्क तुमगेल्या जिवनांत येवनी. क्वेश्चन मार्क येता म्हळ्यार तुमी देवार विश्वास ना म्हूण तुमकां. सो देवाले तुमी कसलें सांगता म्हूण ना देवाक पुरा कळटा आनी त्या टायमार कसलें दिवका ते टायमार तो देव दिता. आतां आमी एक कळ म्हणटाले आतां चेडला हें घालता नाका पेज तांकां सान आसा डायजेशन ना म्हूण पयलीं लिक्वीड दिता. उगोर कडेन पेज घालता उगोर कडेन तेंकां घालता कारण कसं की म्हळ्यार तेगेले कॅपेसिटी कसं आसा म्हूण आमी ते पळयता. तशें देव आमगेले कॅपेसिटी प्रमाणे तेच्या टायमार कसं जाय तें दिता कसं दिवं न्ही तें दिना. आनी देवाक आमकां ऐश्वर्य दिवन वायट करचें ना. ऐश्वर्य घेतल्यार आमकां वायट जाता म्हूण देवाक गोत आसा. म्हगेलें भक्त वायट जावं न्ही. म्हगेलें भक्त म्हगेलें निरंतर म्हगेलें स्मरण करता म्हूण देवाले अपेक्षा. तांकां कसं दिता म्हळ्यार ताका हें दिता दारिद्र्य दिता सगळे दिवस नांव स्मरण करता म्हूण ताका म्हणटा ती गरिबीन तो दारिद्र्यान तो देवाला उडगा शकता श्रीमंतीकेन तें ना. आतां कितले श्रीमंत लोकां देवाला वचचे टायम आसा की पळय आसा की कोणाक ना. पूण आमकां टायम आसा. आमकां दोनूय आसा श्रीमंतीक आसा आनी हें आसा टायम आसा देवाक. सो तशें मागीर देव दोनूय दिता तुमकां तें दिता हें दिता. मागीर एक स्टेज अशी येता की म्हळ्यार देवा हें व्हर आमकां नाका म्हूण. 2 पेज 2 येतले फूल आमकां ही कल्पना आमकां येता. सो आदी देवाला पळय श्री कृष्ण परमात्माला पळय वसुदेव यज्ञ करता भायर सरला परत लोक आयले थंय आनी ऋषीमुनी आयले नंतर स्वता देवच तांगेले पयलीं पांय धुता कृष्ण परमात्मा. ऋषीमुनीक आश्चर्य जाता आमी हेगेलें आराधन करता किंवां आमगेले पांय धुता म्हूण मागीर तांकां कळ्ळें हो अशें कसलें करता की म्हळ्यार कसं म्हळ्यार तो मनीस रुपार आसा की देव. मनीस रुपार आशिल्लो तेन्ना मस्त लोकांक तो देव म्हणून गोतना न्ही. गोतलो अशें गोत आसा पूण ताणें करचें करेक्ट आसा म्हूण तांकां कळटा. थोडे वेळ तांकां अशें विचार आयलो मागीर तांकां अशें कळ्ळें. मागीर तागेले पुलीस ताणें स्तुती करता देवा तुमी आमी श्रेश्ठ म्हूण पळय हांगा आयिल्ले आसात हें आमकां पळय हें कसो हें आचार विचार म्हूण तूं ब्राह्मण भक्ती कसो म्हूण तूं दाखोवन दिलें खाली तूं उलयलें न्ही. आमगेलें पाद पुजा केली तुवें आमकां हें केलें तेन्ना म्हणे तुमकां आमकां हें केलें एक्चुअली आमी करता आशिल्लें तुका तूं व्हड म्हूण अध्ययन करता देव तुगेलें ज्ञान अनंत आसा. ज्ञान भंडार तुगेली ती शक्ती अचिंत्य योगमाया शक्ती कोणाक ती कल्पना ना. तूं कोण म्हूण कोणाक आमकां गोतना. सर्वांतर्यामी देवा कोण कोणाक कसं तुवें दिवका तें पयलीं दिवन बसयलें. देवाक सर्व नियामक म्हणटा ती हांव केन्ना रिपिटेडली म्हणटा तुमकां शिष्य म्हूण देवान नियम केल्यात म्हाका गुरू म्हूण नियम केले. आनेक लायक भट म्हूण केलें आनेक लायक तें काम दिना आनेक लायक हें काम दिना. पूण
पण देवान व्यवस्थित आमकां योग्य ते परंपरा काम दिवन बसयलें हांगा. हाका एक जॉब दिलें, ताका एक जॉब दिलें, ताका पुरा काम व्यवस्थित केलें का न्ही. कोण कितें रांदप कर म्हळें, कोण की हांकां गार्डन काम कर म्हळें, कोण की पूजा कर म्हळें, कोण की हें प्रवचन दे म्हळें. पण देवान पुरा सर्व नियामक देव तांकां तांगेलें योग्यते प्रमाणे, तांकां तांगेले कॅपेसिटी प्रमाणे देवान तांकां पुरा काम दिल्लें आसा. म्हूण ते म्हणटा की तुमगेलें म्हणटा खंयचें काम येयलें पळय तेंच देवाला सेव म्हूण करा तुमी. आतां आमगेले व्हड सेव कशें की म्हळ्यार म्हाका देवान कसलो रोल दिला पळय, हांव योग्य रितीन करता. आनी वयचेर म्हाका केन्ना येता आसा हें करता अशें की ना की विचार येता. आमकां एक अभिमान अहंकार येवं न्ही, हांव पुरो सम करता असं म्हणटा येवं न्ही. मनशाक कशें केन्ना उडकायक मेळटा. पण तुमी केन्ना घुसकी देवाल्या साम्राज्यान तूं सान जालें म्हण प्रश्न ना तुमकां, व्हड जावचें वच नाकाच. देवाल्या साम्राज्य कशें म्हणून सान म्हण लेका हांव खंयी न्हय हें तुमगेलो अभिप्राय का. हांव व्हड भक्तो, हांव कशें की व्हड सेव करता हें तुमगेलें मना येवं न्ही. केन्ना तुमकां एक व्हड सेवक म्हूण तुमगेलें मना येता, देव दाखयता तुजो कोणी न्हय म्हूण. व्हड तुम पुजारी की व्हड भट म्हूण दाखयता, व्हड गुरू म्हूण दाखयता, तेन्ना देव दाखयता तुजो कोणी न्हय म्हूण. पण तुमगेलें तितलें तुमकां सर्टिफिकेट दिवचें ना. सर्टिफिकेट देवान दिवं का, तें गुरून तुमकां तें सर्टिफिकेट दिवं का. से पुरा ऋषी मुनी तागेले पुरा स्तुती करे, परब्रह्म परमात्मा श्री कृष्ण परमात्मा तूं सर्वांतर्यामी, सर्व लोकांक काम दिवन बसयलें. कोण बायल मनीस म्हणून, कोण बामण म्हणून केलें, कोणाक पूत म्हणून केलें, कोणाक धूव. तुमी तें हें करचें ना, म्हगेलें बामण न्हय म्हणचें ना. तें ताणें घालन दिलें न्ही तुमकां. यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. तें चेडूं तुगेलें, तुमगेलें चेडूं न्ही म्हणचें ना तुमकां, कित्याक ताणें परत एक करून दिलें तशी गांठची. सो देवाल्या नेमा विरुद्ध वच नाका तुमी. ताणें कसं कसं आमकां सांगलें ते प्रमाण करता वचें. सर्व नियामक देवा तूं, सर्वांतर्यामी, सर्वांक मूल कारण तूं, सर्वांक मूल कारण कोण म्हळ्यार तूं आई. आनी देवा तूं इतलो पुरो करून घेवन कसं की म्हळ्यार लिपून बसला म्हूण. माया म्हणलें एक परदेस पळय, ताच्यान तूं आमकां परिचय देंवचें दिना. हें पुराय खेळ शिकवय, तातूंत लिपून बसला तांतूं. आनी प्रपंच लोक कसं करता की म्हळ्यार हें खंयचें नित्य म्हणटा पळय, रियल न्ही, तेंच सत्य म्हणून घेवन बसून हाजें म्हाका पडलें म्हूण. हें कळटालें निमित्त कशें जालें म्हळ्यार सत्य आशिल्लें थंय उरलें आनी सत्य कसं नित्य म्हणटा पळय ताजे मागचे लोक पुरा पडल्याची. ते म्हणटा की शरिरांत आशिल्लें तें स्वप्नांत शरीर आसता पळय तें खरें शरीर न्ही. जागृत अवस्थेंत शरीर वेगळें आसता. स्वप्नांत कसं काम करता, स्वप्नांत परत खरें जाता आमगेलें ना. स्वप्नांत कोण की विमानार वता, वच बेतो ना, हागेलो सायकल ना, विमानार वता खंय वता. कोण की स्वप्नांत राज जाता, सकाळ पळय देवणा ना त्या राजाक अशें म्हणून स्वप्नांत पळय तें करेक्ट उरना आमकां. जागृत अवस्थेंत ती वेगळी आसता. देवा हें पुरा तुगेल्या माया निमित्त आमकां पुरा मोहांत पडलेची. अहंकार हें पुरा आमगेलें हाजे निमित्त आयलें तें तुगेलें माया ती. कोण कोण तसं दुर्गुण येवंक पळय तो आमकां घालें तांतूं. आनी ही भ्रांती प्रत्येक लोक आदी प्रपंचांत तूं भ्रांतीन जिवन करता आसा, भ्रमिश्ट म्हणटा आमी. आतां तुमी समाज किंवा भ्रमिश्ट भ्रमिश्ट आसा, परत लोक भ्रमेंत आसा. एक लक्षांत दवरा, संवसारान आशिल्लें परत भ्रमिश्ट आसाचें लक्षांत न्हय म्हण कोणी तरी सांगात. भ्रमिश्ट आसा की ना भ्रमिश्ट कसं जाल्यार भ्रम म्हूण कळना. देवाल भक्ती जाल्यार भ्रम उरना तुमकां. कसन की तांकां भायर वचून कसं की लायक करता वता. पळय आतां एक्चुअली कसन करता आशिल्लो आमी सबंद दिवस देवालें स्मरण करता आशिल्लें न्ही. तें सोडून भायर गेलो आनी हांगा नंतर की आमकां वातावरणांत विचार येना. भायर गेले नंतर सूर जाता आमगेलें. हें कशें करचें तें कशें करचें पुरो हें एक भ्रमा म्हूण म्हणटा ती. रियल बग विचार करा तुमी, अनरियल बग विचार करता बसनाकाची. देवा हें तुगेलें भ्रमे निमित्त आमकां भ्रांत घाल निमित्त विवेक शक्त आमगेलें पुरा लिपून गेलें. रायट एंड रॉंग म्हणून आमकां कसं कळना, काय म्हळ्यार तें भ्रांतींतल्यान पडलें. हे देवा तुगेलें महिम कितलें म्हण सांगती. आनी हें प्रपंच आसा पळय संवसारांत अतीत आशिल्लो तो म्हणून आमकां कळना. तूं आमकां हें पडिल्लें ना, हें अतीत आसाचें आमी देवा. आनी व्हड व्हड ऋषी मुनी तपस जप तुगेले उद्देशन करताचे. तांकां योग साधना समस्त राशी पाप नाश करते पवित्र गंगा तुगेल्या पांयान तोलायन येता आसा. आनी तसोच तांकां राबला देवा. हे परमात्मा हें आमगेलें सौभाग्य. व्हड व्हड लोक पळय तुगेलें आराधन करून ते पवित्र गंगा तुगेल्या मुखांतर पावन करता आसतना तुगेल्या चरणांक आमगेल्या मुखार आसा.
म्हणटा ऋषीमुनी म्हणटाची, हे प्रभू आमी तुगेले भक्त, तूं आमकां स्तुती करच की म्हूण. तुमगेले भक्त आसा प्रभू, तूं कोणा वयर दय करता म्हूण आसा पळय, तेन्ना तूं कसं करता म्हळ्यार तांगेले शरिराची माया रुपी नाश करून सोडटा. तूं उच्च स्टेजार व्हरता, तूं तांगेलो आत्मा आसा पळय तुगे लागीं विलीन करून घेता. आनी हे परमपद आशिल्लें देवा तुगेले भक्ती मुखांतर हें उद्धार करून घेवचो आशिल्लो योग आमकां मेळ्ळो. शुक महर्षी म्हणटा ती, हे परीक्षित राजा, भगवंताली स्तुती केल्या म्हणून म्हणटा ती, स्तुती करता आसल्यार देवाले करा आनी कोणाले करनाका, कारण तरी पुण्य मेळटा आमकां. हागेले सगळ्याले स्तुती करून कसले मेळना तुमकां. देवाला स्तुती करा, गुरू स्तुती करा. गुरू म्हणल्यार व्यक्ती न्ही, गुरू तुवें प्रिंसिपल, एक तत्व तें, ताची स्तुती करा तुमी. ह्या प्रकार तांणी स्तुती केल्यार कोणा ऋषीमुनी लोकांचो आयिल्लो आसा पळय, वसुदेवाले यज्ञकारान स्तुती केल्या. ताजे नंतर कृष्ण परमात्माले धृतराष्ट्र, धर्मराज, युधिष्ठिर तांगेले पळय अनुमती, हें पळय कर्टसी म्हळ्यार राज्य न्ही कितलें आसूं. ऋषीमुनी आयज तेन्ना गौरव दिताची, आतां तांणी आयले तेन्ना आमी कशें गौरव दिता पळय तशें तें. तांणी परत ताका परत तांगेलें परमिशन घेवन तांगेले आश्रमाक पळय वचाचें मुखार. विचार केला आतां जालें आमगेलें काम, वचचें म्हूण. तितले भितर खंय जाता की म्हळ्यार वसुदेव कृष्ण परमात्मालो बापूय ताका कळ्ळें ऋषीमुनी भायर सरले म्हूण. तो फुडले येता आनी भायर सरले म्हणून मुखार येता आनी तांगेले पांय धरून घेवन विनंती करता. कोण? वसुदेव कृष्ण परमात्मालो बापूय ऋषीमुनीले पांय धरून घेवन तांकां विनंती करता. मान्य वसुदेव म्हणटा, हे ऋषीमुनी न्हू, तुम्ही समस्त देवता स्वरूपी, प्रत्यक्ष देवता तुम्ही. गुरु म्हळ्यार कोण काय ऋषी म्हणणारी समस्त देवता स्वरूपी. म्हगेलें अनंत वंदन तुमकां. म्हगेलें एक प्रार्थना तुम्ही आयकूं का? कोणाली प्रार्थना? तर वसुदेवाले प्रार्थना. म्हगेलें एक प्रार्थना आयकूं का? खंयचे कर्म अनुष्ठान केल्यार आमगेलें कर्म वासन आसा पळय, कर्म नाश जावन आमकां मोक्ष मेळटा ते मार्ग दाखय. बरें सुंदर क्वेश्चन आसा. वसुदेव म्हणटा, खंयचे कर्म केल्यार आमगे हें पळय कर्म आसा पळय नाश जावन वता, मोक्ष मेळटा, तें आमकां तुवें एक उपदेश करता म्हणून ऋषीमुनीले तो पांय धरून घेवन प्रार्थना करता आसा. तेन्ना नारद मध्ये येतात. नारद मनांत हास्य येतात नारदाक. नारद म्हणटाय, हे ऋषीवर्यानो, प्रश्न कोण केला आतां? वसुदेवान. कोणाक? ऋषीमुनीक. आतां नारद मध्ये पळय. नारद म्हणटाय, हे ऋषीवर्यानो, वसुदेव कृष्णाक पूत म्हणून लेखून आस मग देव म्हणून हें कितलें मध्ये आस पळय, मायें कशी आस पळय. बापेक पूत कितलो व्हड जालो की म्हणटा पळय, उरिगरसनादोर तायग मग खंय. आमगेले कन्नडांत एक म्हण आसा, तो कितले राज आसा, हांवें ताका राज म्हणना, ती ताका पूतच म्हणटा. तशें वसुदेवाक सबंद प्रपंच पुरो ताका कृष्ण प्रत्यक्ष विष्णू अवतार म्हणून हें करताची, वसुदेवान पूत म्हणून घेवन तो प्रश्न घालता, कोणाला पांय धरलो मोक्ष मेळटा. नारदांक मध्ये म्हणटा, वसुदेव कृष्णाक आपण पूत म्हणून घेवन शुद्ध जिज्ञास भावेन तुमगेलो प्रश्न घालता आसा. पूत म्हणून प्रश्न घालतात. देव म्हणून असो प्रश्न येनाशिल्ले न्ही, ते पूत म्हणून प्रश्न घालता आसा. आनी नारद म्हणटा, आनी तो आश्चर्य कसं ना म्हणून म्हणटा. आता पवित्र नदी खंयचे आमगे भारतांत? गंगा. पवित्र क्षेत्र खंयचे? काशी अशें धरप की न्ही. काशी लोक खंय येता? गोकर्ण येता. हें पवित्र गंगा सोडून घेवन अनेक नदी वयता. म्हणून आता आमकां एक विशय आता काय म्हळ्यार हें सर्वस्व माणसं केन्ना गत आसा, आनी कडेन कशें वचचे तुमी? हाजे खंय तरी बेटर मेळच की तुमकां, तुमगेल्या कुलदेवाकिंत आनी श्रेष्ठ खंय मेळच की मेळना. आनी ते भूत प्रेत हजार देवाले कशें वचचें म्हूण नारद मुनी म्हणटा. आनी तो आश्चर्य कसलें ना. गंगा नदी कोण किनार वाचता थंय स्नान करून शुद्ध जाव सोडून घेवन तो गोकर्ण वता आनी खंय आनी कडेन वता. अशी वसुदेवाली स्थिती म्हूण परिचय जायना. म्हळ्यार मनशाक दुर्भाग्य कसं की म्हळ्यार ताका रियल कसं म्हणून आमकां कळना. हांगा आसा आमगे घरा लागीं आसा, देव आमगे घरा लागीं आसा, लागीं आसा, तसो देव आमकां नाका जाता. थंय सोडून गेलो आनी थंय वता आनी थंय गेलो थंय देव आसा म्हूण.
सो देव लागीं परत व्यवस्था केल्या आमकां. म्हण नारद मनीस म्हणटा केन्ना लागीं आशिल्ली वस्त आसा पळय ताका मोल ना खंय. हिचलेला गेलो मद्दल्ला म्हणटात आमी. घरांत वनस्पती झाड आसा तें आमकां थंय मेडिसीन नाय खंय. तशी लागीं आशिल्ली वस्त केन्ना अनाधार कारण जाता खंय. कृष्ण घरचो न्हय तो चेडो म्हण ताका रिस्पेक्ट नाका. रिस्पेक्ट म्हळ्यार तशें न्हय, देव म्हूण ताका रिस्पेक्ट करनाका. सो तशें अनाधाराक कारण जाता. आनी हे लोक लागीं आसून परत विचार उपाय मागता साठी कशें मोक्ष मेळटा. मोक्ष दिता हांगा आसा घरांत म्हणून नारद मुनी एक पिन मात थंय. आनी कृष्णाला अनुभूती प्रमाणे ताका आज्ञे प्रमाणे हें कालचक्र गुंत आसा. सृष्टी स्थिती लय पुरा ताका लिचे प्रमाण चलता आसा. जो हाज्यान दुसरे कसले आमी थंय स्वर्ग म्हणना खंयचे क्षीण जायना परमात्म्यात गुण. हे अविद्या म्हणटा ताका इग्नोरन्स हेंच कारण. आनी अविद्या कसून की म्हळ्यार आमकां ही भ्रांती कारण. आनी तो कृष्ण साधारण अद्वितीय परमात्मा तो विष्णू परमात्मा पूर्ण अवतार त्या रूपान आयला. देवाला इतलो अवतार आनी तो पूर्ण अवतार म्हळ्यार कृष्ण अवतार डिट्टो विष्णू म्हणटात. पुरा लोकांना स्तुती मुनी कोणाले ऋषी मुनील पर अभिप्राय कसं की म्हळ्यार कृष्णाला तर पूर्ण अवतार खंयचो ना म्हूण. आनी तशें आमकां ते अष्टमी की देव माळशेले म्हळ्यार कृष्णाची तशें एक आमकां सेव करचे भक्ती करचे देवाले परिपूर्ण देवाला भक्ती करच्यो योगा भक्ती. आनी आमकां तें हें करचें म्हाका एक देवान चान्स दिले. ते परिपूर्ण देवाले आमकां प्रचार हें करचाक देवान आमकां एक चान्स. अद्वितीय परमात्मा श्री कृष्ण परमात्मा तो तागेले शक्ती प्राणान तो लिपून घेवन आसा. परिचय करून दिना तो. परिचय जाल्यार मागीर म्हाका लागता म्हण तागोत आसा म्हण तो परिचय करून दिना. आनी मूर्ख लोक कसं करता की म्हळ्यार कशें सूर्य मोडायला तशें ना जाता पळय सूर्य गेलो म्हणटा ती तशें लोक मूर्ख लोक कसं करता की म्हळ्यार मायान आवडत आशिल्लो कृष्णा बद्दल तांकां कल्पना ना. कृष्ण कोण म्हूण तांकां कळना. मोडायला तशें सूर्य ना म्हूण ना. मोडायला नंतर खंय दिसता म्हळ्यार सूर्य गेलो सो दिसता. तशें ते मूर्ख लोक कसं करता की म्हळ्यार कृष्णाल बगे कसं कल्पना असं म्हणटा. ते परीक्षित राजा सुकुमारशी म्हणटाचे ऋषीमुनी तदनंतर भगवान श्रीकृष्ण बलराम युधिष्ठर इत्यादी राजलोकाल सम्मुखांत वसुदेवाक संबोधन करून सांगताचे. वसुदेव गेला लागेल बापे ताका संबोधन करून सांगताचे वसुदेवा यज्ञादि मूलक समस्त यज्ञ अधिपत्याचे भगवान विष्णू तागेन श्रद्धापूर्वक आराधन करचे क्रम तदमुखांतर कर्म वासन कर्मफल नाश करचे उपाय मग. उपाय कसलो यज्ञ करून पोर घेवन तागेलें आराधन करचें हें तूं म्हणनाच पड प्रश्न आता मोक्ष कशें मेळटा म्हणून. तें एक उपाय आमकां हें पुरो आमी नाश करून आमगेलो वासन आसा पळय आशा अपेक्षा पुरा नाश करता. कशें की म्हळ्यार यज्ञ यागादी मूलक यज्ञाचे अधिपती कोणी कोण महाविष्णू. आमी श्लोकांत पळय म्हणटा की यज्ञ स्टार्ट करतना तें पुरो कोण कोण विष्णू ताजे अधिपती तो पुरा स्विकार करचे ताणें. तें एक अत्यंत उपाय तुमगेलो कर्म नाश करचे कर्मफल नाश करचे पुरो उपाय तो सुलभ. अत्यंत शांती सुलभ उपाय म्हळ्यार तागेलें यज्ञ मूलक आराधन करचें हें सुलभ मोक्ष साधन. तो मोक्ष बद्दल प्रश्न घाल्लो सुलभ साधन म्हणून हेंची विष्णूला आराधना मोक्षा सुलभ आसा. ताज्यान चित्तांत आनंद मेळटा तुमकां उल्हास मेळटा विष्णूला आराधना. आनी तागेलें न्यायोप उर्जीत म्हळ्यार देवाल विनियोगाक कशें खंयचे पयशे वापरता म्हळ्यार तुमी स्वंत कमायलो चोरिल्लो न्हय. आतां लोक दान धर्म कशें करता लंचात पयशे घेतलो दान धर्म केलें तागेलें नाल्ल चोरून हाडून देवा हाडून दिलें. तागेलें नाल्ल न्हय 2 नाल्ल हाडून दिता तागेलें. सकाळीं तुमी पळयलें मसलो खावन पळयलें म्हाका तेन्ना 2 दीस आशिल्ले. सकाळीं वॉकिंगाक वचचें घरचें परत फूल चोरून काडून हाडचें देवा घालता. लोकांले घरा बेदीर आसता पळय तेंचो तेन्ना देवा हाडून घालचें. खंयचे देव तुमगेले घेता हें तुमकां विचार सान दिसता. ते सूक्ष्म कल्पना ना आमकां. आमकां कसं दिसता म्हळ्यार देवा नाल्ल खीण केलें देवा फूल दिलें हागेलें कसं ना तांत तें कोणाक मेळ्ळें पुण्य ताका मेळ्ळें.
ताका बसेल कळ्ळें पुण्य तांकां देव का म्हण तशें आतां तुमी तागेले जर नाल्ल हाडलेलो पुण्य ताका मेळना बसेल कडेन तुमकां मेळना पापाच्यान तो तुमकां कसलें मेळना तुम मनात समाधान कसलें मेळाली हांव देवान नाल्ल दिलो नाल्ल केण केलें हें समाधान तशें लंच घेतलो अन्नदान केलें तुमी पाप वांटचें तें पळय अनेकाक आवस बापसो मोस केलो ते पयशे दान धर्म केलें तो मोस कोणाक म्हळ्यार आवस बापसो मोस देव कसलें दिना तुमकां म्हण तुमी न्याय मार्गान कसलें तें कमायलें आसा पळय तुमी कसलें हें केलें आसा तुमकां स्ವಂತ ಗಳಿಕೆ आसा पळय ताज्यान दान धर्म करता हागेल तागेले पयशे तुमी दान धर्म करता न्ही म्हणून नारद मुनी सुखमहर्षी म्हणटात ते परीक्षित राजा तूं दान कशें करता म्हळ्यार खर्च कशें करता म्हळ्यार स्वता तुमी श्रद्धापूर्वक कश्टान पयशे आसा पळय ताज्यान तूं दान धर्म करता आनी हाज्यान गृहस्थ लोक आमी आसा पळय ते उत्तम मार्ग हो आमकां आमगे तशे लोकांक संत हाज्यान पळय आमी दान धर्म करता पळय यज्ञ करचे अशें म्हण म्हणटा आनी विद्वांस कोण आसा म्हळ्यार तिका अक्कल आशिल्लो ताणें कशें करता म्हळ्यार यज्ञ दान पळय कर्म करता पयशाचे अपेक्षा दवरनाय आनी गृहस्थाचे उचित भोग म्हळ्यार आमी आतां गृहस्थ आसाची बाल चेडूवान तांकां बेजार करचे ना तांकां कसलें दिवका वय न्ही आतां देव देव म्हणून पळय हें करचें ना म्हळ्यार तांकां जाय तितलें पळोवका मिनिमम एक कसलें दिवका न्ही बायल चेडवांक तांकां बूक घालचें ना आनी बायल चेडवांक बूक घाल्यार खंयचे देव तुमकां एक्सेप्ट करना तें बायल चेडवांक रडून घेवन खंयचे आराधना केलें खंयचे देव एक्सेप्ट करना म्हूण आमी बायल चेडवांक तांगेलें लक्ष घेवका देवालें करता आमी स्ವಂತ पयशे स्ವಂತ कश्ट काडून देवाक आमी अर्पण करता तेच प्रमाणे कालानुक्रमाण हें स्वर्ग पळय कसं नाश जाता हें म्हण तुमी त्याग करता म्हणटा हें पळय नाश जाता दवरतकीर तें वता तें पळय आतां तुमी केलें तुमगेलें उरना तें येना ती कोणाक तरी ताजे कडेन दिवन काडला न्ही देवाक तुमी तें वचचे पयलीं तुमी कशें करता म्हळ्यार हें त्याग करता आनी अशें कोण तो विचारवंत मनीस आसा पळय त्याग करता स्ವಂತ पयशान आपणे बायल चेडवान कॅर घेता कोणाक दुख्ख कोणाक हें पीड करना तशें देवान करचें पळय तेन्ना तो कशें करता म्हळ्यार बरे वाटेर वता ना जाल्यार कशें जाता म्हळ्यार बरी वाट सोडून तो आड वाटेर वता अशें म्हण तो सुखमहर्षी परीक्षित राजा म्हणटात हे राजा समर्थ आसलो वसुदेव मुखार ताका म्हणटात वासुदेवाक हागेले बापेक हे वसुदेवा ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य 4 प्रकारचो आमगेलो जाती आसा ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य आनी शूद्र तंतू देवता ब्राह्मण रुपार प्रकट जाता एक लक्षांत दवरला ब्राह्मण म्हळ्यार भट्ट न्ही हांव रिपिटेडली सांगता पुरा भट्ट ब्राह्मण न्ही ब्रह्म ज्ञान कोण आसा ब्रह्म साक्षात कोण करता आनी मात्र आतां आमी ब्राह्मण लेबल लावन ब्राह्मण म्हणटात आमी ब्राह्मण न्ही सो ब्रह्म साक्षात्कार कोण जालो तो ब्रह्मा बगे कोणाक रियलायजेशन तो ब्रह्म सो हांगा ब्राह्मण म्हळ्यार देवच्या रुपार येता श्रेष्ठ ब्राह्मण रुपार सात्विक ब्राह्मण रुपार धनपिशाचे ब्राह्मण रुपार न्हय लोभी ब्राह्मण रुपार न्हय ताका ब्राह्मण म्हणचे येना ताका देव म्हणचे येना सेकंड ऋषी ते क्षत्रिय रुपार प्रकट जाताची क्षत्रिय ऋषी रुपारी आनी वैश्य पितृ रुपार हे तिनी आमी ऋण पेड करता कोणालें देवता ऋण ब्राह्मण मुखांतर मागीर सेकंड क्षत्रिय थर्ड क्षत्रिय ऋण ऋषी क्षत्रिय मागीर पितृ ते वैश्य सुद्दां म्हणटा म्हण आमी हाजी देवता ऋण ऋषी आनी पितृ ऋण म्हणून म्हणटाची श्राद्ध ते चुकोवचें ना कुलदेवाला अडचण चुकोवचें ना ऋषी मुनीला आमी तर्पण जानवे घालतना तर्पण तें चुकोवचें ना आमी हें पळय करता पूण तो म्हणटा हें ऋण पेड केले शिवाय आमी संवसार त्याग करचे येना तो खंयचे मनीस संवसार सोडटा प्रयत्न करता ताणें हें ऋण पेड करता पेड करून ताणें वचत देवता ऋण मागीर ऋषी ऋण आनी पितृ ऋण म्हणून मागीर म्हणटा ती कसलेंय करना की आवस बापसून काम करना जाल्यार तुमी देवाल काम करून कसलें प्रयोजन ना आवस बापसूल आशिर्वाद शिवाय देव कोण कसलें दिना तुमकां खंयचे ऋषी खंयचे गुरू कांय करना फर्स्ट म्हणजे आवस बापसूल तुमकां त्रास सो केन्ना तुमी लक्षांत दवरता आवस बापसूलान तूं केन्ना कॉम्प्रोमायज करनाकात तुमी
तांकां तितून परत श्राद्ध करचे. सो हे ऋण तुम्ही पेड करका. हे 3 ऋण घेऊन मनुष्य जन्मा येता. जन्मा येताना 3 ऋण घेऊन येताची पण ते आम्ही पेड करता. सदाच खातीर यज्ञ ऋण कशें पेड करचणारी यज्ञ मुखांतर पेड करता आमी त्यात सांगितलं आसताना. आणि हे ज्ञान प्राप्त करता पळय तें अध्ययन. अध्ययन म्हणजे तुम्ही वाचचे ना, तुम्ही संग्रह करता आसतना अध्ययन मुखांतर ऋण पेड जाता. तर ऋषी ऋण अशें पेड जाता. ज्ञान घेऊ का तुम्ही तर प्रसार करता. म्हणून केन्ना म्हणटात तुमकां तुम्ही शिकेल विद्या पळय त्या लोकांक तुम्ही करता. आणि तुम्ही आता डायरेक्ट तुम्ही प्रवचन दिना जाल्यार की तें गुरुचें वाणचें किंवा माणसाचें वाणटा तें एक ज्ञान प्रसार जाता. तुमकां लाच लागता न्ही. ताज्यान तर ऋण टू सम एक्सटेंट पेड जाता. आणि तिसरा ऋण कशें की म्हळ्यार पितर ऋण संतान उत्पत्ती करता. चड जावका तुमकां पोटांतलें. कित्याक तो ऋण मुखार पेड करता. ऋण पेड करता परंपरेर वचका न्ही. तें संतान केन्ना उत्पत्ती जाता पळय तेन्ना तो मनुष्य अंतुल्यान मुक्ती जाता. खंय तो मनुष्य जल्म आयला पळय हे 3 प्रकारच्यान तो मुक्ती जाता. आनी हे करनाशे कोण धांवन वता पळय मरता पळय संसार त्याग करता तेन्ना तो अधोगती वता. हे 3 करनाशे तुम्ही संसार सोडून जर गेल्यार देव देव म्हणून गेल्यार तो अधोगती वता. हे तुम्ही वचचे पयलीं हे 3 वस्तू करता. हे 3 ऋण पेड करून तुम्ही वचका. तांकां सगळ्यांकीन व्हड म्हळ्यार प्रत्यक्ष देवता आशिल्लो आवस बापसूल ऋण. ते महामती वसुदेवा ऋषीमुनी म्हणटा ती आता तू ऑलरेडी ऋषी ऋण आनी हाच्यान मुक्त जाला. पितृ ऋण तू परत वस्त केल्यार ऋषी ऋण मुक्त जाला. आता तुका उरिल्लें म्हळ्यार देवता ऋण उरलें. त्यात तूं कशें कर म्हळ्यार तूं यज्ञ करता भायर सरला न्ही. आतां त्या यज्ञ मुखांतर तूं तें देवता ऋणाक पेड करता तुवें म्हणटात तें ताणें यज्ञ करता भायर सरला कोण वसुदेव. तें तूं आतां ऋण पेड करता तुवें तेन्ना तूं जावं घर सोडून वच. तेन्ना तुका सोडून गेलें जाता. कित्याक ऑलरेडी तूं 2 ऋण पेड केले. खंयचें पितृ ऋण आनी ऋषी ऋण. खंयचें पेंडींग आसा तें देवता ऋण आसा. तेन्ना तूं हें कर यज्ञ कर आनी मागीर घर सोडून वचचें अडना. गृहस्थ आश्रम सोडून तुवें संन्यास घेवत. आनी अवश्य तूं वसुदेवा परमभक्तीन जगदीशाचें हरील उपासन करतलो तूं. आनी तुका हें जगत उत्पत्ती 2 पुत्र लभ्य जाले तुका. बलराम आनी कृष्ण तुका लभ्य जाले ह्या कारणान कशें म्हळ्यार हें तुका उद्धार करतले आसात मुखारी. तूं कशें करता म्हणून हें तुगेलें पेंडींग आसा तूं हें क्लियर कर म्हणून तांणी म्हणटात.